तुमच्यापैकी जायते जण आज बस्सा राहिल्यात वै मग बस तुम्हीच चलयल्ले पैकी हो ड्रायव्हर चलयतालो वै मग आणि थोडी तुम्ही तुमच्या कार काण येवन आयल्यात वै मग कार सगळी चलयतालो एकलो चलयतालो आणि कार राहिल्ल्या पैकी थोड्यांची कितें मॅन्युअल कारां आनी थोड्यांची ऑटोमॅटीक कारां वै मग मॅन्युअल कारांत कश्ट चड वै की न्ही मॅन्युअल कार म्हणून समजता तुमकां हां क्लच दांबीचे गियर घालीचे पाटी वडीचे मुखार वडीचे वय मग रिवर्स जाल्यार रिवर्स वय की न्ही ऑटोमॅटीक जाल्यार ऑटोमॅटीक कारां जाल्यार पार्किंगाचेर घालन स्टार्ट केलें ताजे उपरांत स्टार्ट जाल्ल्या उपरांत ड्रायविंगाचेर घाले आनी गेल्यात तुमी वय मग गियर कोण बदलिता गियर कोण बदलिता फर्स्ट गियर येता सेकंड सेकंड येता थर्ड थर्ड येता फोर्थ फोर्थ येता फिफ्थ स्पीडा प्रमाणे कोण बदलिता इंजिन बदलिता वय मग पूण आतां अमेरिकांत आनी युरोपांत आनी चायनांत ड्रायव्हरलेस कार आयल्यात कितें आयल्या तुमी बसल्यार जालें खंय वचोंक आसा तें कार तुमकां ड्रायव्हर दिसना तें कशें खंयचे सकत चलयता हें बरें समजालें तुमकां आमचे आत्मीक जिणेंत आज आमकां कोण चलयता एक ड्रायव्हर चलयता गी बस आसूं या कंडक्टर चलयता गी या आमकां सोडयता आनी देंवयता गी या तुमी खुद्द पळय कार चलोवन आयिल्ल्या बरी तुमच्या तो कुशेन जाय जाल्ल्या कडेन जाय जाल्ल्या बरी गियर स्पीड जाल्यार स्पीड उणी जाल्यार उणी हें जाय जाल्यार बरें कुशेन तुमच्या स्पीडार तुमी चलयतात गी ह्या थोड्यांक जावं पुरो ती हळू जाला ऑटोमॅटीक कारा बरी जावं पुरो एकलो सेवक आसा तो तुमकां चलयता गी ह्या आतां ड्रायव्हरलेस कारा बरी म्हाका म्हजो ड्रायव्हर दिसना पूण एकलो चलयता तो कोण म्हणलें कोणाकी कळीत जाला समजना ड्रायव्हरलेस कारांत ड्रायव्हर ना वय मग थंय तुज्या आत्मीक जिवितांत ड्रायव्हर ना जाल्यार तूं का चलयता कोण एक दिसनातलो तुज्या दोळ्यांक दिसनातलो पूण खरेंच चलयता कोण आमी आयकलां न्ही रोमाकारां म्हणल्या पत्रां 8 आनी 14 जांकां देव असो पवित्र आत्मो चलोवन व्हरता आयका जांकां देवाचो आत्मो चलोवन व्हरता जांकां देवाचो आत्मो चलोवन व्हरता ती देवाची भुरगीं आज तुका आनी म्हाका आमकां कोण चलयता म्हणलें सवाल तुमी सावल आसलो पावल जाल्ल्या विशयान आयकलां वय मू हांगासल्यार तुमकां सावलू जावंक जाय की पावलू जावंक जाय की म्हणलें म्हजें सवाल हांगा तुमी बसून आसात हांगासल्यार तुमकां सावलू जावंक जाय की या पावलू जावंक जाय की म्हणून कित्याक सावल नाका कित्याक सावल नाका सावल नियमशास्त्राचो गुलाम जावन आसलो पावलो जेजू क्रिस्ताचो इश्ट जावन आसलो सावल नियमशास्त्राचो गुलाम जावन आसलो आनी पावलो जेजूचो इश्ट जावन आसलो देखून तुका आनी म्हाका आमकां कितें जावंक जाय जेजू म्हजो इश्ट म्हाका सांगा दिता जेजू म्हजो इश्ट कश्टा दुखांत पावता जेजू म्हजो इश्ट वायटांत हांव निवारता जेजू म्हजो इश्ट पयले आमी सावला भाशेन आसल्या जायतीं वर्सां आमी सावला भाशेन आसल्या आतां तुमकांच तुमी विचारा कितल्या वर्सांत जावन आमी पावला भाशेन जियेवन आसा